Bilgus Gopalatir, Penis, and Playground. Sangatas, Middle, Karanga, Ergamistita, Jimmy, Mello. A present one is a Sandarbar, Jimmy the General Ergamistita, Celestine Teresa de Souza, Sangatas, Ukar, Candida, Victor Moli Montero. Yes, sir, we let it, Ami Martana, Azur, Koilukungal, Yucha. या बघ्यामध्ये अन्सिता तानिया, एथन सॅम, फिओन हेनरिक, एरन एलन, जिनीलियम, विशाल आणि क्रिस हेडन या साताना बघ्यांकी सर्वस्व देव कृपेत भरून दी म्हणून या मिसावळा आम्ही प्रत्येक प्राण मागिया. बाबाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नाव आमच्या देवा सोमो आणि पवित्र आत्म्याचे कोड तुमचे सौवे आसो. आज पास्काकारांचं पांढरं ऐकतात आईची जसकुटी प्रत्येक पुनर्जीवन देसूचे परवस्तो तयारांचे ओळखता. आज आमकां सात सणा पुटक्यान वट्ट संस्कृतीस सपाटी सजावट उडवली संस्कृती कधी लागती पावला या विषयाची पडिलेल्या जेसू उंड्या आणि मनोरूपा पहिल्यावधी आमचे कळसे येतात आणि आमकां आत्मिक कानांत दिसतात. या विषयाची बलिदान वेळेला या विषयाची बलिदान पेटवूया. Mogar bom menino, ya mismo soy Rado, sanatas ya mismo su sandesh, amigo dorso ya begitu naik. Azar semua, portus, amca पहिला कुंगारा सोडा असतात. आम्ही लहान असताना आमकाही तयारी केली आणि तयारी भारे भरे अपूर्वायची तयारी आम्ही असेच या भुरग्यापर्यंत दय वस्तू नेसून भात घेऊन माथ्यार कपल घालून आणि असे सुंदरावणी आम्ही येताना आमचे काळीज मन नितळ करच्या खातीर आम्ही घुमसार जाल्या पयली घुमसार ते आणि त्या दिवसात अजून प्रिया जेजू बुड्या लोकांना असलेल्या दिवसाच्या आमची काळ सामाना आम्ही नितळ दवरून जेजूक आम्ही सेवता. देखून सगळी आम्ही सदा पयली आमच्या पात्रां खातीर आमी बसच्या पावता आनी होमपाक बी आमी म्हणटा. आज ही सासरा भुरगीं बरी अपूर्वायेची तयारी केल्या आनी ही तयारी करून ताच्या आवय बापायनी वरती मिनती घेतल्या. तरी एका दिसा दोन एक तरी आपण हाडला आनी फाटी गेला आनी आयची तयारी ताणी भोव बरी रीतीन केल्या. ह्या सर्व खातीर आमी देवाक आजर दितना ह्या भुरग्यांक आज जेजूची बटसाण ताणी सादची आसा ती तो अनुभव तांकां पयले फावटी जाता ताच्या जिणेभर तो अनुभव उरोवन दी म्हणून आमी प्रत्येक तरान ह्या भुरग्यां खातीर मागता. भुरग्यांनो बनपाट भोव व्हडलो भाय जावन आसलो आनी हाणें जायती झुजां जिखली. एक फावटी लॅबॉरेटरी लागीं थंयसर झूज जिखल्या वेळार हेरांनी ताका विचारलें वस्तू झूज तूं जिखलाय तुका अदीक वर्सो व्हरतो संतोश तुज्या जिणेंत केदार जाल्लो. तो कातोलीक बनपाट हो महान गायक आनी ताणें सांगिल्लें ताका सांगिल्लें आसलें त्या राष्ट्राची जीख मेळ्ळ्यार त्या राष्ट्राक ह्या राष्ट्राक सांगिल्लें आसलें पूण तो फाटल्या उतराक लागलो म्हज्या जिणेंत म्हाका अदीक व्हरतो संतोश भोगुल्लो म्हज्या पयल्या कुंगारा दिसा.
तर भुरग्यांना तुमकां आज वक्तो सोंतोस पयल्यार घरा दिसा तुमकां वक्तो सोंतोस भगत जाय आनी तुमच्या जिणेभर तो तुमच्या जगात उरत जाय. तर ही चिंता मत दवरून एमिसाचें पवित्र बलिदान आमी भेटोवया. एक घडीभर आमच्या उण्यावर असो आमच्या बातम्या उडास काडया. आमी वाल्की सांगया हांव वाल्की सदार देवा आनी तुमकां भावा मेळिलो म्हजो ज्ञान सांगता मनान चिंतनानुसार वायट आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्या. तो म्हजो अपराध तो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून सदांच संपार बोलये सगळ्यांक देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा मेळिलो तुजे खातीर आमच्या सत्तेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व विधार्थी आमची काकूत करून आनी आमची पातकां मुगसून आमकां शास्त्राच्या जिवितांत पावो. लगीचे दीस चढून येतात लगीच पावस येऊन सामान्य मागे सर्गीच्या बापा तुझ्या पुताचे विश्वास दवरून आणि एकामेकाचो मोग करून तू आमकां फरमायताय हो एकच खऱ्या जिवीत सोडणे आमच्या जिणेंत सांबाळून आणि ह्या भाशेन जेजू आमचे भितर आमी ताचे भितर जिवन पवित्र रत्नाच्या देण्यान आमकां फावो कर आमच्या सुन्या तुझ्या पिता जेजू क्रिस्ता वरवीं
तो करो देव तुझे सगळे पवित्रत्वाच्या एकपणा जे कधी राजवण सलिता ससनाच्या ससना देवदूताच्या कृत्या पुस्तकामध्ये सावली जेरुसलेमात पावतासर ताणें शिष्यसांगाता मेळून प्रयत्न केले पूण ते सकट ताका मेळ्ळे कित्याक तो सारकी शिश्य म्हणून सतना फाटीं सरली तर बर्नाबासाक ताका देवदूतासर शिरयलो आनी आपले वाटेर आसता कशी ताणें सोम्या कडेन गेलो आनी सोमी ताचे कडेन गेली आनी कितल्या देरांनी दमस्कान जिरेचे नांव सुवाता ताणें पारगट केली हे सगळे ताणें तांकां सांगले उपरांत सावलो तांचे सवय लागलो आनी जेरुसलेमांत सगळ्यांनी वचून सोम्याची नांवे लेव्याक प्रसारीत केली ग्रेट बासलेचे देवळाक येवले आनी तत्काळ गावले पूण ताणें ताका जिवीश मारून आलोचना केली विगो कोबा गांवांत करीत जातासर ताणें सावलाक सजाऱ्या कडल्यान पायलो आनी तिणी जावन ताका त्रासाक घातलो त्या वेळार आख्ख्या जुदेयांत गलिलियांत आनी सामान्यांत पौस सगळ्याक शांती मेळ्ळी देवाचे विनंती ती बरोवन आसता पवित्रत्वाची मागणी ती वडाक आनी सड्याक येतली देवाचे विचार तेच परी जेवण करतास ताणे कास घेतली
João permanente do Cristo, शुभवार्ता त्या वेळी जेजून आपल्या शिष्याला म्हणे हांव करीत आकवाल आनी म्हजो बाप कोठां माली म्हजे ते आसून फळ दिना तो एक फांटो तो खातन घालता आनी फळ दिता तो एक फांटो चड फळ ताणें दिवचे खातीर सवत वेंता तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयल्या त्या उतरां मारिफात येदोळस मेळून नितळ केल्ल्या फाट्या बरी जाल्यार तुमी म्हजे ते एकवटून रावा तेन्ना हांव तुमचे ते एकवटान रावतलो जशें एक फांटो वाली ते एक जावन रावल्या खातीर फळ दिवंक शकना तशेंच म्हजे ते एक जावन रावल्या खातीर तुमी फळ दिवंक शकना वय हांव तकवाल तुमी फांटे जो कोण म्हजे ते रावता आनी ताचे ते हांव रावता त्यो यथेश्ट फळ दिता कित्याक म्हजे वयली तुमी कांयच करूंक शकना म्हजे ते रावणांतल्यान फाट्या बरी कातन उडयतले आनी तो सुकोवन घेतलो तसले सुके फांट्यार येतात आनी उज्यान नासतात तुमी म्हजे ते रावश्या जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे ते रावतली जाल्यार तुमकां जाय जालें कितेंय तुमी मागयेत तुमकां तें मेळटलें तुमी येदेश फळ दिवंक म्हजें शीस म्हूण दाखोवन दिल्यान म्हज्या बापाची महिमा प्रकट जाता देवाचे उतर हे देवाच्या मोगान आनी एकवटान जियेवया मोगाळ भावा भयणीनो आयच्या वांजेलांत जेजू म्हणटा हांव दाखवाल आनी तुमी म्हजे फांटे तुमी म्हजे ते एकवटान रावा जाय म्हणून आमकां कळीत करता पळय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आमी जेजू ते एकवटून रावल्यार कितें जाता म्हणलें तुमचे मुखार दवरून आशेता आमी जेजू ते एकवटून रावल्यार बापाची महिमा प्रकट जाता जेजू आनी बापा मदलो एकवट बसलो की हर एका घडये विस्मीतकाय पळोवंक आमकां मेळटा जेजूचें जिवीत बापा ते एकवटान अशें आसलें की बापाची महिमा एका घडये व्यक्त जातली एक घडीत आमकां कळी जाता जुवांवच्या वांजेलांत अध्याय 11 लाजर मरण पावता लाजर मरण पावल्या वेळार जेजू थंयसर ना आसता 4 दिसां जाल्या उपरांत जेजू बेथेनियांत येवन पावता आनी लाजरच्या समाधीशी पावतना समाधीची शिला काडच्याक तो उलो दिता ह्या वेळी मार्था म्हणटा जेजू लाजर मरून 4 दीस जाले ताच्या कुडीक येदोळस घन पडले आसतले तेन्ना जेजू अशें म्हणटा आळे मार्था तूं सदमानशी जाल्यार बापाची महिमा दितली म्हूण हांवें सांगलां न्ही तितल्यार ताणें शिला काडली जेजून आपले दोळे वयर उबार म्हणले बापा तूं म्हाका आयकताय देखून हांव तुजो उपकार मानता आनी व्हडल्या तळ्यान ताणें भोवमान म्हणलें लाजरा भायर आनी नेल्लो कुणीत समाधींतल्यान भायर आयलो हें सर्व जेजू करून साध्य जालें कशें बापाच्या एकवटान वाचलो तांचे मदलो एकवट वचलो की बापाची महिमा प्रकट जाली वय मोगाच्या भावनांनी वयलो केन्ना आमी जेजू ते एकवटून रावता बापा ते एकवटून रावता पवित्र ते एकवटून रावता तेन्ना बापाची महिमा प्रकट जाता आनी बाप आपणाची विस्मीतकाय उक्ताके करता दुसरे मोगाच्या भावनांनी वयलो आमी बापा ते एकवटून रावल्यात यथेश्ट फळ दितल्या आनी जेजूचे शिस म्हणून आमी दाखोवन दिवंक पावतल्या जेजू ते एकवटान जियेल्या वरवीं आमकां जावचें आनी एक बरें फळ कितें म्हळ्यार आमी यथेश्ट फळ दिवंक शकतल्या
मार्गाच्या वाटेलान अध्याय 16 वाक्य 17 हांव अशें आयकता. जेजून सत्ताडच्या पयले शिसांक सांगता पयले आनी तांकां कळीत केलें की संवसाराच्या सर्व देशांनी वचा आनी सर्वस्नांक सुवार्ता प्रकट करा. जो कोण म्हाका सन्मानता ताका असुर्याची पदवी मेळटली. म्हजे नांविल्ल्या उसाक उलयतले, नव्या पासांनी उलयतले, सरळ पातान धरूंक शकतले. मारेकार कसले पियेती जाल्यार तांकां ते बादाक करचे ना आनी पिडेस्तांचे हात दवरून तांकां बरें करतले. वैमुखाच्या भवनांनी वयलीं शिसांनी हें सगळें केलें. जेजू मेल्या उपरांत ते भिरांतायेन आसले. तेन्ना पवित्र तांचे देवलो त्या पेंतेकोस्ता दिसा ते शिस जैलान बदले आनी तांणी आसर्य करूंक सुरू केलें. तांणी पिडेस्तांचे हात धरूंक सुरू केलें. तांणी सर्व रितीची व्हडली व्हडली दिसवितां करूंक पावले. वैमुखाच्या भवनान वयलीं अशी यथेश्ट फळ दिवंक लागले आनी हेरांक आपूण जेजूचो शेस म्हूण दाखोवंक लागले. ह्या आपोस्तलां पैकी एकलो जावन आसलो सांत तोमास. तो भारताच्या केरळान कोडंगल्लूरू, पालेयूरू, पालवूरू, कोक्कामंगलम, नीलकल, निर्ना असल्या जाग्यांनी प्रकट करता आनी जेजूचें नांव मोठें करता. केरळच्या कोल्लमान सुवार्ता प्रकट करतना सांत तोमासाच्या जिवितांत जाल्ले घडीक तुमचे मुखार हांव दवरूंक आशेता. कोल्लम प्रदेशांत सबार जाणां सांत तोमासाची शिकवण आयकून जेजूचेर आवार्त करूंक लागले. ह्या वेळार मातवादी सांत तोमासाचे भगेदोन एका भुरग्याक जिविशीमान तसो आख्वान सांत तोमासाचेर घालो. ह्या वेळार सांत तोमास त्या भुरग्याक जिविशी मारला म्हूण चिंतून ह्या करताना ताचेर वाद विवाद मांडलो आनी ताकाय जिविशी मारून दिवचिले. ह्या वेळार सांत तोमास कितेंच घेवंक ना. तो दिम्यांनी पडून देवा लागीं मागूंक लागलो. देवा, हें काम हांवें करूंक ना. हांव तुजे लागीं एकवटान आसा. तुजी महिमा दाखय म्हणून तो परती लागलो. देवा, हें काम हांवें करूंक ना म्हणून परत्यान देवा लागीं आस्कार सुस्कारान विनंती करूंक लागलो. आसर्यानी मेळ्ळ्या बरी मरण पावलो भुरगो जिवंत जालो आनी ताच्या मरणाक कारण सांत तोमास न्हय म्हणून त्या भुरग्यान त्याग पसार केले आनी फोन करणे दिवशी मारला तांची नांवां तो सांगूंक लागलो. जेजूनय एकवटान मेळ्ळ्या वरवीं सांत तोमासाच्या जिवितांत तो यथेश्ट फळ दिवंक लागलो आनी जेजूचो शेस म्हणून ताणें लोकांक कळयलें. तिसऱ्या मोगाच्या भवनांनी वयलीं आमी जेजूचे एकवटावन रावता आसतना आमी जाय जाल्यार कितेंय आमकां मागीर आमकां तें मेळटलें. पवित्र पुस्तकांत जायते व्यक्ती आसात. ते देवाच्या मोगान आनी एकवटान इतले भरले की देवान तांणी मागलें सगळें तांकां फावो केलें. तांचे पैकी एकलो जावन आसा प्रवादी एलिया. प्रवादी एलियाच्या जिवितांत जाल्ले घडीक रायाचें पयलें पुस्तक अध्याय 17 वाक्य 7 पावन आमी आयकता. देव प्रवादी एलियाक जारेफता पसून कळीत करता. थंयसर एका विधवेच्या घरा रावच्याक उलो दिता. मात्र न्ही आज्या पिढीतील खाना जेवणाची वेवस्था करता. त्या विधवेक एक पिडेस्त पूत आसता. ताची पिडा इतली कठीण जाता की तसो स्वास बंद जाता. तेन्ना ती एलिया लागीं येवन आपल्या पुताक जिवीत दिवच्याक मागता. तेन्ना प्रवादी एलिया ताणें रावच्या कुडाक वता आनी त्या भुरग्याक ताच्या खाटीर दवरता आनी सर्वेस्पर देवा लागीं तो मागता. सर्वेस्परा देवा, आपल्या घरांत आसरो दिल्ल्या विधवेच्या पुताक जिवीशी मारून तुका दुकान घालून तूं खुशी करताय. 3 फावटी भुरग्याचेर आट करता आनी सर्वेस्परा लागीं भोव मार उलो मार म्हणटा. सर्वेस्पर ह्या भुरग्याची जीव फाटली विनंती करता आनी ताणें सांगल्या बरी जाता. तो भुरगो जिवंत जाता आनी त्या
ह्या बुद्ध्याचो स्वास पोरक्यान चालू जाता वैमुखाच्या भवनान पयलीनो बाबानी येयल्यान मागणे देवान आयकलें कित्याक म्हळ्यार जेजूच्या एकवटांत आसलो बापाच्या महिमेंत आसलो बापाच्या एकवटांत आसलो देखून मोगाच्या भवनान पयलीनो प्रभाती येयल्यान मागलें आनी देवान ताका सकट फाव केलें आमी देवा ते एकवटून रावतना कसले संती आमकां आमच्या जिवितांत जावं दी आमकां जेजूचो बिगड करूंक शकना सांत पावल ह्या विशयाक आमकां आदर्श सांत पावल रोमाकाराक बरयल्ल्या पत्रांत आते इंटुवात मोतबतान अशें कळीत करता की मरण जावं जिवीत जावं देव जावं दूत जावं सैमवत सत्य जावं पुत्र जावं अंतसो काळ वा फुडलो काळ जावं अंतळ जावं पतळ जावं जेजू क्रिस्त आमच्या सुनेच्या मोगांतल्यान आमकां वेगळी करूंक शकना वैमुखाच्या भवनांनी गेलीं आमी जेजू ते एकवटून रावता आसतना कसलीच अडखळ जावं दी कसलीच पातकां जावं दी आमकां देवा तावून पयस करूंक शकना मोगाळ भुरग्यांनो आज तुमी एकवटान जेजू संगी रावन तुमी मौन केलां आज हांव जेजू तुजे ते एकवटून घेतलो पयलो पुंगार आज तुमी खांडेत आसतना पयले पटकी जेजू तुमच्या जिवितांत संत आसतना जेजू आनी मुखार तुमच्या काळजांत आसतलो आनी तुमचें जिवीत नंदन करतलो आंटोनिका मियो निनोनिना म्हणले ताचें आडनांव 4 वर्सांच्या प्रायेर ताच्या पांयांचेर एक सूज येता पांयांचेर एक गुळो दिसता आवय बापाय चिंतता निनोनिना खेळटना पोटलां जावं पुरो पूण 5 वर्सांच्या प्रायेर तिच्या गांवान पांयांचे बोन कॅन्सर म्हूण कळयतात आखरे तिचो पांय कातरूंक निर्धार घेतात आनी अशें निनोनिना 5 वर्सांच्या प्रायेर जेजूच्या मोगांत भरलेलें बाळ तें असो पांय कातरतात आनी अशें तें कश्टान मरता एक सिस्टर येवन निनोनिना लागीं विचारता तुज्या पांयाचें दूख सटल्यार तेन्ना निनोनिना म्हणटा जेजून म्हाका ही पिडा दिल्यार हांव संतोश बरीक आसा ही पिडा दिल्यार हांव संतोश बरीक आसा ही पिडा दिल्यार हांव जेजूक वळसिता आनी अशें मोगाच्या भवनान गेली ताच्या 4.5 वर्सांच्या प्रायर आपणाचो पांय ओंकायलेलें निनोनिना देवाच्या मोगान करता आनी देवाक स्तुती करता 6 वर्सांच्या प्रायेर ताका पुंगार मेळटा वो पुंगार सेंकून ते जायती तयारी करता निनोनिना त्या दिसा खातीर जायती तयारी करता आसतना देव तिच्या कुडकेक येता आनी देव तिचे लागीं उलयता आनी ह्या पुंगाराच्या दिसा तिचो पांय कातरल्यानी देड कंठभर गिन्यांनी पडून जेजू तिच्या काळजांत आयल्या खातीर ती अर्गां दिता ती म्हणटा जेजू जिणीभर मोडच्या पयले जिणीभर हांव तुजीच जातली हांव तुजेच सांगता रावतली आनी अशें जिणीभर जेजू सांगता रावूंक ती मौन घेता आनी ती मोडच्या पयलें जेजू तूं बापाक पवित्रत्म्याक 100 सर पत्रां बरयता लव लेटर्स टू जीसस गॉड एंड ऑल्सो द होली स्पिरिट मस्त पत्रां ती बरयता तिची पत्रां आजुनूय जिवी आसा तिची पागलपणाची जिवी पळोवन कवी समेत तिका वेनेरेबल म्हणजे देवाची सेवा केली म्हणून नांव पाटयलां आनी दिलां वैमुखाच्या भवनान गेली त्या निनोनिनान मोगाळ भुरग्यान त्या 4.5 वर्सांच्या प्रायेर जेजूचो मोग गेलो जेजू खातीर आपणाची जिवीत जियेली तिचो पांय कातरल्यानी तिणें ती व्हडलें म्हूण चिंतूं ना बगार काळजांत जेजूक तिणें मोग गेलो आज मोगाच्या भुरग्यान तुमकां देवान सगळे फाव केला बऱ्यो संदी तुमच्या जिवितांत आसा बरें तुमकां देवान दिला निनोनिना बरी तुमी मोग दिचे म्हणून देवान आशेता देखून देवाचो मोग तुमच्या जिवितांत आसूं कित्याक जेजून आमचे खातीर सॅक्रिफायस केला
आनी तसो उदास दवरून हे कुंदार आमी संभ्रमता आनी हो कुंदाराचो सक्रामेंट वा आमी संभ्रमता देखून जेजूचो सक्रामेंट सदांच तुमच्या जिवितांत तो भोगून ताचे मालिकांत वापरताना खूब जाय करपाक ह्या दिसाच्या बलिदाना वेळार मागया आमीन. Utrudnia, आमचो बाबा परमेश्वर एकाच देवाक सतमंता सर्वदार लाभतो सगळा आणि पृथ्वीचो दिसतानी ना दिसता असो सरसनार अनेक सुम्याक जेजू क्रिस्ताक सतमंता देवा सगळो स्तुतो सर्व काळांनी बापाता सरमला देवातां देव उजवाडा उजवाड खऱ्या देवाता उत्सव करो दे तो देवाता सरमला ताका रसूना बापाच्या सैमाचो ताजेर वस्तू केल्यार आनी आमच्या पासून आनी आमच्या सोमण्या पासून सरकार पावतो देव आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां मनीस उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासून वांसला ताका प्रसाद मारलो ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी ताका आनी घेतलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो सगळा शब्द आनी बापूच्या उजव्या वाचला जिवेची निकल्याची मनसुबी करून वैभवान तो परतून येतलो आनी ताच्या राजवडे शेवट आसतना आनी पवित्र आत्म्या म्हणटा ईश्वर जीव उदाता तो बापाने पुता ताणे चला बापाने पुता बरोबर ताकाय सर्वसाधारण नमस्कार प्रेमा बाबा रावा देवाने तो उलयलो लेकेच पवित्र कथोलीक आनी दत्तरे स्थापलेले देवसभेचे म्हणटा आनी पार्शिल्ल्या पक्षां खातीर हे पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्या पुनर्जीवपणा आनी सस्ताच्या जिवितार विश्वास दवरता आमीन. भोवती प्रार्थना मगळ भाव पिढीनो पवित्र सभे खातीर आनी आमच्या गरजां खातीर लौकीक गरजां खातीर आनी प्रत्येक तरान आज जेजू पयले कोटी सेवक आसच्या भुरग्यां खातीर आमची मागणी सर्वेस्पर देवा समोर दवरया. सगळीच्या बापा पवित्र सभा सोडवूच्या बापासाहेबाक सहल दिसतात राजाकाम धर्मिकाम त्यांचे अपुण्य फौजन जिनी जीव जायची दैविक सकल रबई ममता जावा बापा आमचे मागणे आहे बाबा आमचे मागणे आहे आमच्या राजकीय केल्याने निस्वार्थी मनोभावन आणि सेवेच्या स्थितीतून लोकांची सेवा करून जन्माने वरून मागता बाबा आमचे मागणे आहे आज आम्ही 7 जणां नंतरी भुरगी पेयपुटी तुझ्या पुता जिजूची कूड आणि रेग सेवताना तुझ्या जीव तांचे काळ जाणपले आणि जिजू ते सदांच एकवटान रावन तांकां कृपा दिवंक मागता बाबा आमचे मागणे आहे आमच्या भुरग्यांक तुजी ओळख दिवन तांकां भक्तीपणान दिवन तयार केल्या प्राध्यापक आणि शिक्षकांक तुज्या आशिर्वादाने वर तांकां गरज अशी बरी भलायकी आणि तांच्या वावरांत तृप्ती लाभय म्हूण मागता बाबा आमचे मागणे आहे तुझ्या पुताच्या पवित्र जेवणात भाग घेवन हवासर हजार जाल्ल्या सर्वांची तुझे दैविक सकल वाडून दे तशेंच पवित्र एकरिस्तान सदांच भाग घेवन कृपा लाभय म्हूण मागता बाबा आमचे मागणे आहे पावस खातीर आमी मागया उदक नासतना जायत्या गांवांनी कश्ट जाता पिवच्यो उदकाची जायती गरज ना आमकां बेगीन सगळो पावस आनी उदकाचो तत्वानी मारच्या खातीर आमी मागया आमच्या देशांत इलेक्शन जावन आसा बऱ्या मनाच्या व्यक्तीक मत घाल वोट दिवन तांकां आमी सदिवच्या बरी तांची मनां उजवाडाय देवा म्हणून आमी मागया आनी आज ह्या भुरग्यांनी पयलो गुणगान करचे ह्या संदर्भात तांचे ते कार्यक्रम आनी करचे ते खूब बऱ्या खातीर जावचे खातीर आमी मागया भोव लागून जाल्ले म्हाका देवा तुज्या भुरग्यांनी तुज्या मुखार दवरलेली मागणी तूं दयनाय
आमी उसारून जातले सर्व आमच्या गरजां तूं आमकां पाव हे आमी मागता तुज्या त्या पुता जेजूचे नांवी. म्हणता तसले जाऊन मागा सर्गीच्या बापा जेजू करीत आत्मावर आम्ही तिचे फाटे व आमच्या मध्ये ताणे उपसयलो जीवित असो एकवट या पवित्र बलिदानावर मी वाढय या बरी आमची कालती बेडवणी तुका मानो आणि आमच्यो हर दिसाच्यो सांज्यो साद्यो करण्यो लेतून तुझे मुखार तो फळादीक जावं या आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्यावर वी सर्वेस तुमचे सोमे आसो आमची काळजां उबारूया सर्वेस पोरात आमच्या देवा दिन वासूया सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्व कार्याने तुझा वखाण पावो हो काय तो नितीसो आणि आमच्या फायद्यासो पूण देख करून या उत्तम काळात तुझ्या महिमेची कीर्तनी वाखणी वर्ध्यात वचन आम्ही करची
कित्याक जेजू जालो आमचे पास्काची बली. जेन्ना पुरसाताणे आपणाचें बलिदान केलें तेन्ना ताच्या परम यज्ञान आदले यज्ञाक संपूर्णाय दिली. जेन्ना ताणें आमचें सोडून करून आपलो आत्मो तुज्या हातांत ओपून दिलो तेन्ना आपण पुरो याजक करिबेली आनी बलिदानाचो मेळटो म्हूण ताणें दाखोवन दिलें. देखून पास्काच्या सुतसांत उल्हासता सगळो संवसार आनी संगीचे सळसळपार निरंतर गायता तुजे मुखार. बाबा खरोच तू पवित्र, तू सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुझ्या पवित्रज्ञाकडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं दी आमकां आमच्या सोम्याच्या जो क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या सुशेन क्रस्त मरण सोंसुकवेच्या आदी ताणें उडोवपेचो तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची. तेच बरी जेवण जातच ताणें खास घेतली, तुका नव्या दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुमी सुमेस्त घेयात आनी हातल्यान पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची कास. नव्या आनी सासणीक कराराचे हे रगत पातकाचे मोक्षाने मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वावरतले. हे म्हज्या उडासा करा. हवा तसो घुटून परगटुया. आनी हो जिवीत असो उडो आनी सोडवणीची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां भोव केलें देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कुडाक आसतले आमी समेस्ता पवित्र केवरी काय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराक आपले तुमचे विस्तारले तुज्या पुळी सगळे सोडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बाबा, पिटर पॉल आमचे गोळी बाबा आनी सगळे जे किंवा बराबर तुका प्रतिमंगाल वाडले. पुनः जिवनपण असो भरोसो धरून मेले आनी ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां इश्ट गतीन मेल्या समेस्तांक तुजी बदलडी मुखां बळबडो जावं कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अवकार देवाची माये संगती भगवंत जुजेची संगती भगवंत आनी सरकाळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्तांच्या सुखांत आमकां वांटोली.
हांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं Tias Jesus vurmi, tias Jesus sanata, tias Jesus dai. पवित्र आत्म्याच्या एकमनात सर्व वेदार बापा, सर्व ज्ञान आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना. मला भाऊ बहिणीनो जळती वादन जेजूच्या उजवाडासारखे आम्ही जावच्याक पयले पोटी जेजू सेवची भुरगीं माती जोडून आतां सांगता आमकां म्हणून ती गतरेतून आसात. सगळ्यांनी सांगता जेजू शिकयले मागणे मिया आमच्या बाबा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज उदारे, तुझी खुशी सदां जाता तशी संवसारांत जाता. आमचो दिसपटो त्रास आमकां दी आनी आमचे सुटलेल्या आमच्या तशें आमची पातळा दोस आनी आमकां राण्यांकडो दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नाका. सर्वेस त्रास वायटांतले आमकां निवार दया करून हे जिवितांत समजले आमकां दी. सर्गीचे बाग आनी आमच्या समुद्रा जेजू क्रिस्ताची बरोवच्या नदरेंतल्यान आमकां तुजे उदार काकून तुजो पातळांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ताक तुज्या दामणे तुमकां शांती दवरता आनी शांती तुमकां दिता. आमच्या बातम्याचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट कर आनी तुजे कुशे प्रमाणे तेका शांती दी आनी कोटान सांबाळ. तुजी घरात वचलयता ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सुम्या आसूं. माय मुखासून एक कोण सोबत जावन एका तुका शांती दिवी. देवाची शेळी आमची बाका मोगसून आमकां नवें जिवीत दिता. ह्या शेळीच्या जिवनाका पयलीं आमी सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका भवना पूण त्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली.
Dear Jesus, I thank you for coming into my heart today. Be with me always. Give me good health, joy and happiness. Thank you, Jesus, for eternal food. I love you, Jesus. I adore you, Jesus. I praise you, Jesus, and I thank you, Jesus. प्रार्थना देवाच्या सर्गीच्या बापा आमच्या पवित्र स्नानाच्या दिवसात जेजूने आमचे मध्ये झालो तो एकवट या पवित्र जेवणात तुझे वाढाई होईल देवाची माशी काळ जाणार तुझ्या लागे मागता हो या जेवणावर मी आम्ही जेजू पितर आणि आमचे पितर तो सदांच दिसांदिस सर्जीव सगळ्या आमचे जिवीत मोगाच्या फळांनी भरून सगळे मनशा आमकां जेजूचे शिस म्हणून वळखूंक आनी तुका बापा महिमा आनी वडवीक आमी दिवंक पावो क्रिस्त आमच्या सोम्यावर रुळवी आज पहिले कोणी जेजू सेवल्या गेलो अनसिता इदन फिओन एरन जेनेलिया विशाल आणि क्रिस तुमकां आमी अभिनंदन पाठयता सांगत आसतना तयार केल्या सिस्टर जुलेट पहिल्या मोबायलच्या भुरग्यांची इस्कॉलाच्या वेळार क्लास काम घेतली तशेंच प्राध्यापक भुरग्यां बरोबर लक्षणी तयारी केल्या श्रीमती रिका डिसोजा हिजो हांचो उपकार दवरतना हांगा आनीक सरीत सुंदर दिल्ल्या फादर विनोद हांचोय ह्या समाजाक उपकार दवरता आज हे सगळे फोटोग्राफींत ह्या व्हिडिओग्राफींत कॅप्चर केल्या वायलेट फोटोग्राफी हांगा आनी सेवंतेकी हांव प्रतिकरान देव बरें करून म्हणटा वो आमच्या कॉयलेसाचोय प्रतिकरान आज आमी उपकार
भुरग्यांना तुम्ही आता जेजू घेतला असता जाणवायला आनी शिकवणाक तुम्ही बरोवन आनी सांगत आसता तुमकां एक जबाबदारी आसा तुम्ही मिसाक सक्रिय तरान वांटेली जावं पयले मिसाक घेतल्यार जेजू काडून मुंड्यार रुपार जायना तुमकां आज तुमकां जेजू मुंड्यार रुपार येता तुमच्या खाळसार नितळ खाळसार जेजूक सेवूंक आनी सांगत आसता मागणें आसा आमच्या घरांनी देवाचें उतर वाचप हें सगळें वाचून नियाळ करून तुमकां जबाबदारी आसा देवान आतां ल्हान आसतनाच ह्या भुरग्याक आवय बापायनी चडीत ताका सहकार दिसय म्हणून हांव प्रत्येक तरान उपकार बावडटा तुमचे उपकार मागता आनी हांगासर सगळीं तयार करता मिरण्यान सांगत आसता नॅन्सी आसता हांचोय आमी प्रत्येक तरान उडास करता ताकाय देव बरें करूं म्हणटा मीस जाल्लेच भुरग्यांक बाबाची बेतेचेर आशिर्वाद घालून तांकां आमी दिता उपरांत एक जम्या तस्वीर आमी हांगासर काडटास भुरग्यांनी आमच्या घरांत थंयसर पार्लरांत थंय सांगाता मेळचें तांकां टर्पियोनाची वेवस्था केल्या आनी दक्षिणांनी घेवन हांगासर फाटीं येवचें तांकां हांगासर फोटोग्राफी काडून ताजे उपरांत अवकाश आसा आदल्या एका गाडी वेळाचो म्हजो लायव्ह आसा 12,960 रुपये उदाहरण केल्या तुमकां देव बरें करूं वाड्यार जमात आज संजय वेलंकणी वाड्यार मनस्तेन अगस्तीन मेरीच्या घरात संजय 4:30 वरां आसतली गुरुकाराची विसवण आसा येदोळस गुरुकारांनी हांगासर प्रमाण वचन केलें सांत इनास वाड्यार मनस्तेन मेबल डिसोजा सांत अंतर वाड्यार रिटा डिसोजा सांत तेरेस वाड्यार मनस्तेन सेवारिस सांत फ्रांसिस वाड्यार ऑलरेडी वॉस नित्यादर वाड्यार हिलरी मार्टिस आनी सारेता वाड्यार श्री सिरिल क्रुसेरियो हे नवे तुमकार उपरांतल्या 4 वर्सांक ही सेवा ह्या वाड्यार दिताले तांकां आमी अभिनंदन वाटयता भुरग्यांक क्रिस्मसाची दोतोर आसा येदोळसो पत्रान कळयलें तांकां दिसा उपरांत तांकां 10 पावन 12 वरां पर्यंत आनी आज तशेंच फाल्यां तावनी सुनवार पर्यंत आयतारा पर्यंत तांकां ही दोतोर आसा दोतोर बरी जाय तांकां चड वेळ मेळोवंक ना तशें आसल्यारूय ह्या दोतोरीच्या क्रिस्मसा भुरग्यांनी बिलकुल चुकचें नाका क्रिस्मस मेच्या 6 तारखेर सोमार आसता मीस सकाळी 9:30 वरां कोणी बाब येतात क्रिस्मस देवूक क्रिस्मसाच्या दिसा भुरग्यांनी ताच्या वडिलां सांगता आनी तुमी हेरांनी ह्या क्रिस्मसाच्या दिसाक येवंक अवकाश आसा चडी संख्येन तुमी येया व्हडी बाब हांगासर आसा भुरगीं थोडींच 30 जाणां भुरगीं मात देखून चडी संख्येन तुमी ह्या दिसाक येवचें ताचे उपरांत मेच्या 6 तारखेर सकाळी 9:30 वरां मीस आसतलें येवच्या शुक्रवाराची 4 तारखेर देवस्तुती सांबाळ वाड्याच्या संदांनी सोलोमनची आयताराची 5 तारखेर देवस्तुती कदली सभा सुरू करता बंदलच्या 7 वर्साच्या नवीकरणा खातीर येदोळ आमच्या विद्यार्थी गांवांत 4,51,600 4,21,000 तांकां भावीक जाल्यात तेजे बंदलच्या विचारान तुमकां सर्वांक देव बरें करूं म्हूण सांगला आनी उपकार आवडला सालवार सराकडे आमच्या पासून विनंती करता म्हणून सांगला तशेंच सेंट मेरीज चर्च आरएससी केले आसतना ह्या भुरग्याच्या नवीकरणा खातीर हांगासर कलेक्शनाक आयिल्ले 1,28,000 भावीक जालां देवत्या विद्यासुविकारान बाब विलियम पिरेलिनी ताणें उपकार आवडला नवीकृत केल्ल्या योग्यते उक्तावणाक आमंत्रण पत्र ताणें धाडलां तांकां बरें मागता येवच्या म्हयन्यांत एका सोमार आनी आयतारा दर बदलाक ह्या म्हयन्यांत मात्र मेयाच्या सोनवार आनी आयतारा थंयसर दिसाचे पयले तेरसा सोरा ताच्या बदलाक पवित्र पुस्तकाचें वचन एक अर्दे वर हांगासर थोड्या न्ही आसला ती हांगासर वाचतात न्ही देखून तुमी तेरसाक आयिल्ल्या वेळी ती येवचें सोनवारा तशेंच आयताराय आनी हे देवाचें उतर बरें करून आयकुचें आनी गिन्यान दिवचें कतोली सभा दोतोर घटक 2024-25 वर्साच्या अवधेक अध्यक्ष जावन मानेस्त फिलिप पेरेरा आनी कार्यदर्शी जावन मानेस्त विलियम डिसोजा वेंचून आयल्यात तांकां आमचें अभिनंदन नव्यान वेंचून आयिल्ल्या हेर हुद्देदारांकय अभिनंदन पाठयता तशेंच येदोळ सेवा दिल्ल्या मानेस्तांचे
जे तुझे योग आणि हे सगळ्यांक आम्ही प्रत्येक करून देव बरें करून लाव पिवच्या सतत मला सोडून देतात पाऊस यानंतर वस्तुग्रस्त जाते पावसा खातीर आमी मागया कॉर्पोरेशनाक म्हणून उन्हाळ्याच्या उदकाचें कनेक्शन हे धोरणांत देवाच्या इस्ताराक यावं ते आमी घेतलां पूण ताचें उदक वयर बिल्डिंगाक वयर चड उदक करीत आसा देखून दर आमी सामको करून तो फिनान्स कमिटीने तो सुजिता घेतला धन्यवाद काम करून ताजें काम ह्या हप्त्यांत आरंभ करता हांव आनी मॅच्या पेपऱ्यान तें काम आसतलें देखून आतां समज जाल्ली फातर सरळ रेंव जाल्ली फातर हे सगळे इत्यादी आमी ग्रावंडांत आसपाक आसा भुरग्यांक गरजेर बॉल खेळोंक हांगासर फाल्यां काम जावचें ना देखून ह्या भुरग्यांनी तांच्या भुरग्यांनी ताणें सुदारून दवरचें देव सविस्तर आशिर्वाद जोडच्याक आमी काळजा मनाक दिलोया सर्वेस्वर तुमचे सगळे आसूं आमच्या भगवान बापान आपल्या एकल्या सतताच्या आपल्या जीवनपणा वरवीं तुमकां सोडून दिली आनी आपली भुरगीं केली आपलो आशिर्वाद तुमकां दिवन तो तुमची काळजां संतोशान भरो जेजून जोडलेले सोडणे वरवीं बापान तुमकां पातकांतले सुखां दिली ताच्या उदार ताच्या देण्यान आपल्या जिविताचे दाय तुमकां मेळ्ळो भगवंत वरवीं जेजू बराबर पवित्र स्नानांत तुमी पुनर्जीवन जाल्यात आतां तुमचे जिवीत सारके नवे आनी पवित्र जावन जेजू बराबर सरकार संस्थाच्या सुखाक तुमी पावो आनी सर्वोदिता देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो आतां भुरग्यांक मागणी केली तुमची सगळे देवान जाता सर्गेच्या बापा तुझ्या पुता जेजू सोपासकांचो गूढ भक्तीन आनी बाबातान समरून तुवें आमकां फाव केले भगवंत मरिये सर्गी तुझ्या पुताचे कस मोन आनी जिवन पळोवन याड आमकां आदार जावच्या ह्या रोजानाच्या पंथाचेर आनी वेदिकेचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी हे आमचे यात्रेक खंय सामोन सर्गेच्या राजाक येवन तुझ्या पुता जेजूचे नांवी आमकां फाव कर नमान ये प्रेम बदले तुमचे सगळ्या स्टँड सगळे आणि सगळे ऑर्डर जपून जसं भगवंती Thank you.
जेजू